Sacramental Gloria Mongacha Jesus Sacramental Gloria Mongacha Jesus Upayam Chikalsan Tucha Moga Buku Kami Tukam Sasna Cha Sasna Upayam Chikalsan Tucha Moga Buku Kami Tukam Sasna Cha Sasna Muncha Soivan Aleluia Devacha Buddha Muncha Soivan Aleluia Devacha Buddha Usuyamka Tucha Chauna Mesa Saucha Ami Kuri Devachi Burki Busui Kamka Tucha Chauna Mesa Saucha Ami Kuri Devachi Burki Sacramentan रावलेल्या मोगाळा जेसू देवाच्या पुता सुर्गींच्या उंड्या देवाच्या मेंढऱ्या तुझ्या उल्याक जाप दिवन धांवून तुजेशी आमी आयल्या आयज हे सांजे तुझ्या पांयाशी येवन आमचे आपोवणे तुजो उलो आमचो जबाब तुका उबारूंक आमी आयल्या दुनिया संवसाराच्या ह्या राठावडींनी तुजो उलो म्हजे फाटल्यान ये कम फॉलो मी ही उतरां आयकूंक ती समजूंक ती आमच्या कानांत आनी काळजान घेवंक आनी आमचो भावार्थाचो जबाब ह्या तुज्या उल्याक दिवंक आयज हे सांजे धांवून तुज्या पांयाशी आयल्या
भोव पवित्र संस्कारान हाजीर जावन दोनया तूं आमचे लागीं उलयताय, तूं आमकां भेटताय. ह्या भोव पवित्र संस्कारान खऱ्या जिव्या देवाचें दर्शन तूं आमकां दिताय. काळजान तावन आमी सोत मानता. आमची नदर ह्या पवित्र उंड्याचेर दवरून खरो जिवो जेजू आमच्या दोळ्यांनी सांसपीत हांव. Lord, we come to your feet to feel your presence, to touch you with our eyes in the most blessed sacrament. Kharo Jiva Dev, the living God, is right here, right now. होच विश्वास धरून सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या बळान, सगळे सोकतेन आमची मान भागावन, आमचे काळीज मोव करून तुका एकाच सर्वेस्परा देवाक आमी परनिपाट आनी नमस्कार करता. Lord, we adore you and we worship you in the most blessed sacrament. सगळे खालतिकायेन आनी किरकोळपणान आमची मान भागावन आमच्या सुम्याक नमस्कार करूया. Namaskar tuka kurta, mogamso tuka dita. Namaskar tuka kurta, mogamso tuka dita. Come, follow me. मुझे पाटल्यान ये. ओवलो दिवन बाग्योन मातयेवाक जेजून आपयलो. मातयो दंड वसूलदार, a tax collector, called to serve the Lord. A sinner in the eyes of the people, called to follow the Lord. पातकी जरूय तूं जालोय जाल्यार तुजो देव तुका विचून काडटा आनी आपयता. पातकी जरूय तूं जालोय जाल्यार मोगाचो देव तुका बक्षिता. पातकी जरूय आसलो तूं देवाची सेवा करूंक आनी पेल्याची सेवा करूंक तुजो पवित्र देव तुका निर्मिता. ह्याच देवा मुखार तुकाच दवर. Bring yourself to the Lord. Bring yourself to the God who accepts you with all your frailties, who accepts you as you are. जसो तूं आसाय तसोच तो तुका मानून घेता. ह्या देवाशी तूं आयलाय, घोडे परशी आयलाय. Personally you are right here before the Lord at the blessed sacrament.
ओगडे पयस रावून ह्या संपर्क साधना वरवीं देवीक दर्शन तूं ह्या वेळार घेताय. You are chosen. You are called. Are you ready to respond? विंचला तुका, आपयला तुका, होय म्हणूंक तूं तयार आसाय? पळया देवाक, बघून घे ताका. Look at him and be radiant. Feel his presence. खरो जीव देव बो पवित्र संस्कारान आल्ताराचेर तुजे पासत आनी म्हजे पासत आपणाकूच सासनाच्या सासनाक आजीर केलेलो देव. बाप, पूत, पवित्र आत्मो. He alone deserves all our worship. He alone deserves our love. सगली महिमा, सगलो दिनवास आनी स्तुती, सगलो नमस्कार ताका एकल्याकूच फावो. आनीक दुसरो कोणूच न्हय, पूण तुजो देव बो पवित्र संस्कारांची येता तो खरो जीव देव. ताचेच मुखार सगळें तुजें दवर. तुजो मोग, तुजो राग, तुजी कुशालकाय, तुजें दूख हाड ताच्या पांयाशी. ताच्या पांयाशी हाड तुजो वावर, तुजो कश्ट, your success and your defeats, bring to him. Bring to him your weaknesses. तुज्यो अक्सकतायो ह्या तुज्या देवाशी हाड. पळय ताका बो पवित्र संस्कारान. Bring to him your thoughts, your words, your actions and your plans. सगल्यो तुज्यो मांडण्यो ह्या जिव्या देवाच्या पांयाशी हाड. ज्यो बऱ्यो आसात ताका तो येस दितलो. ज्यो वांकड्यो आसात त्यो मांडण्यो तो नीट करतलो. ज्यो खोट्यो मांडण्यो आसात त्यो तो बदलतलो. He will transform all your plans. He will reward all your good plans. He will give direction if you bring them to the Lord. Believe, have faith, trust in Him. He is your Lord. पिता तेरी वंदना करते हम. पिता तेरी वंदना करते हम. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. जीवन तेरे चरणों में रखते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं. हम तुझे प्यार करते हैं. पुत्रा तेरी वंदना करते हम.
पुत्रा तेरी वंदना करते हम। जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम। जीवन तेरे चरणों में रखते हैं, जीवन तेरे चरणों में रखते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। पिता तेरी वंदना करते हम, पिता तेरी वंदना करते हम। पुत्रा तेरी वंदना करते हम, पुत्रा तेरी वंदना करते हम। आत्मा तेरी वंदना करते हम, आत्मा तेरी वंदना करते हम। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। हम तुझे प्यार करते हैं, हम तुझे प्यार करते हैं। आयज जेजूच्या पांयाशी आमी आयल्या तेन्ना भाग्योन माथ्यूवा बरोबर चलुया. सेंट मॅथ्यू द टॅक्स कलेक्टर, दंड वसूलदार माथ्यू, मांडवीर बसुल्लो माथ्यू, आपलो वावर करतलो माथ्यू, ताचो वावर दंड घेवपाचो, टू कलेक्ट टॅक्स फ्रॉम द पीपल. जरूय तो जुदेव, तरूय जुदेवांचेर राज चलयतल्या रोमा सरकारा पासत तो दंड एकठायता. Is collecting tax for the Romans, the Roman government who is governing over the people of Israel. पळे माथ्यूवाक, माथ्यूवाक पडत जाल्यार जायते जाण रागार जातात. They hate him. पयलें कारण तो रोमाच्या सरकारा पासत वावर करता, जो सरकार परजेक लुट्टा, सोतायता, जो सरकार हे परजेक बरो करिना. हो रोमाचो सरकार जो आपणाचोच फायदो
पळयता. आनी असल्या सरकाराक मातयेव एक जुदेव जावनूय काम करता. Being a Jew, he is working for the government that is ruling over the people. ताका पळोवन लोक बेजार. They hate him. He is a sinner. पातकी तो. कित्याक ह्या खोट्या सरकारा पासत तो वावर करता. भायर आयला ताका. दुसरे सुवातेर लोक चाळवता. कित्याक दंड वसूलदार कसो, दंड वसूलदारांचो जो सिस्टम आसा तातूंत तो पडला. The system of cheating, the system of loot. सगळ्या दंड वसूलदारां बरोबर चोरप, नागोवप, सुबेज घेवप, कमिशन काडप, आपणाचे नागोवणेन बळस भरप, पातक, वायट. ह्या ताच्या असल्या वावरा पासत लोक ताचेर चाळवला. पळय ताका. जेजू मुखार ह्या वेळार आमी बसून आसा तेन्ना आमच्या मुखार, आमच्या दोळ्या मुखार आमी हें चित्र हाडुया. दंड वसूलदार माथ्यू आपलो वावर करूंक मांडवीर बसला, आपल्या कदेलार मेजार बसला. पळोवपी वायट नदरेन, रागाचे नदरेन ताका पळयता. वो ताका भायरावून रिजेक्टेड वन असो पळयता. घडये तुज्या जिवितांत केन्नाय तरी असलें दिसलां, लोक म्हजेर रागार आहा, लोक म्हाका बरो करिना, लोक म्हाका पातयेना. उगडे जायते पावटी लोक म्हजेर बोगलाटां घालता. फील द पेन विथ मॅथ्यू. मातेवा बरोबर हे दूख भोगून घे. आनी असले दुखीन पडे लोक ताका सोडवणार म्हणटा. लोक ताजेशी बरो जावंक येता. लोक ताचें उतर आयकूंक धांवता. कोण कोण म्हणटा तो मेसियस, कोण कोण म्हणटा तो जुआन बावतिस्ट प्रवादी, कोण कोण म्हणटा तोच देव. असलो मनीस आपले वाटेन चलतना तुज्या वावरा मुखाल्ल्यान चलून आयला. लूक एट हिम. काय बरो लोक ताचे भोंवतणी चेंचता. सगळे जाण ताका हात लावंक सोदतात. कोण कोण ताचे बरोबर चलून वचूंक सोदता. लॉर्ड, wherever you go, I will follow you. तूं खंय खंय वेताय थंयसर हांव तुजे फाटल्यान येतलो. जेसू सोमी अशें ताका म्हणटा. ताचे मुखार लोक उणो ना. ताका हात लावंक सोदतात, ताचे बराबर रावंक सोदतात ते लोक उणे न्हू. थोड्यांक ताणें सांगलां, कोल्यांक आसात दोली
सुकण्याक आपले घुंटेर, पण मनशाच्या पुताक तकलीत येवंक तेकोवंक पासून जागो ना. म्हजो पाटलाव करचे पयलीं चिंत. आनी कोण्याक ताणें सांगलां, तुज्या घरच्यांक मातयेक लाय. जे कोण ताचे फाटल्यान येवंक सोदतात तातूंतल्या थोड्यांक आपणा फाटल्यान येवंक ताणें दिवंक ना. थोडे असलेय मनीस जे जेजूक परगट करतात. तूं कोण तो हांव जाणा, तूं शिव्या देवाचो पूत अशेंय म्हणलेले मेळे आत्मे बशिल्ले मनीस जेजूक परगट कोत्ताले, तांकांय जेजून आडायल्यात. आनी तरी आसतना आपली वाट चलता आसतना मातेवा मुखार पावलो तेन्ना म्हणलें, म्हजे फाटल्यान ये. Come, follow me. Feel that call. बघून घे हो ताळो, म्हजे फाटल्यान ये. Come, follow me. Follow me, leave your home and family, leave your fishing nets and boats upon the shore. Leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, leave the people you have known and follow me. Follow me, follow me. Leave your home and family, leave the fishing nets and boats upon the shore. Leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, leave the people you have known and follow me. The foxes have their holes and the swallows have their nest, but the Son of Man has no place to lie down. I do not offer comfort, I do not offer wealth, but in me all happiness be found. The foxes have their holes and the swallows have their nests, but the Son of Man has no place to lie down. I do not offer comfort, I do not offer wealth, but in me all happiness be found. Follow me, leave your home and family, leave your fishing nets and boats upon the shore. Leave the seeds that you have sown, leave the crops that you have grown, leave the people you have known and follow me. Follow me, leave your home and family.
मातेवाक आपयलेलो जेजू तुका आनी म्हाका आपयता काय? मातेवाची गरज आसलेलो जेजूक तुजी आनी म्हजी गरज आसा काय? विचार ताका, आयक ताचें, बिकॉज ही स्पीक्स टू यू. लिसन टू हिम. देवाचें उतर ताजें आनी सुडसुडीत. जेजूचें उतर सदांच सरळ. उक्त्या मनान हें जेजूचें उतर आयक. ह्या तुज्या उतराक तुजो जबाब दी. लिसन टू हिज वर्ड आनी रिस्पॉन्ड. योर पर्सनल रिस्पॉन्स. सुगण्याक न्हय पूण उगण्याक हांव आपोवंक आयलां. I have come to call the sinners. I have come to call the sinners to life. मातेव आनी मातेवा सारके आनीकूय जायते जाण हाची गोवाय सगल्यांनी सोडून दिल्ले जेजूच्या आपोवण्याचे गोवाय. समाजाचे देगेक उडयलेले जेजूच्या आपोवण्याचे गोवाय. दुयेंत पडलेले समाजाचे देगेर रडिल्ले जेजूच्या आपोवण्याचे गोवाय. ह्या आपोवण्याचेर आमी नियाळ करता आसतना मातेवाच्या जिविताचेर नदर मारुया. मातेव ताचे विशीं मी वाचलां, आयकलां, नियाळलां. जेजूचो आपोस्ल जावंक आपयलेलो आपली मांडवी सोडून आपलो वावर फाटीं दवरून रोमाच्या सरकाराच्या अधिकाऱ्यांक कुशीन काडून
जेजू फाटल्यान गेलोलो. आमची नदर मारुया. Today's the feast of the apostle and gospel writer St. Matthew, who's a great example to all of us of how we're called to share the mercy that we've received with others. Hello, Father James Kubicki here, and St. Matthew is one of my favorites because he was one of those company of pretty disreputable people that Jesus called to be his friends. He was a tax collector and associated with public sinners. Here's how another saint, known as Bede the Venerable, put it in a homily he once gave. The Gospel says, "As he sat at table in the house, behold, many tax collectors and sinners came and sat down with Jesus and his disciples." This conversion of one tax collector gave many people, those from his own profession and other sinners, an example of repentance and pardon. Notice also the happy and true anticipation of his future status as apostle and teacher of the nations. No sooner was he converted than Matthew drew after him a whole crowd of sinners along the same path of salvation. What St. Bede is saying is that the gift of grace, of salvation, is not a personal gift given only for our own benefit. God's mercy is meant to be shared with all, and perhaps the best ones to share that gift are people like Matthew, people like us, sinners who can show other sinners that God's way brings a happiness that no earthly pleasure can give. In fact, St. Bede goes on to say that the real banquet that occurred was the one that happened in Matthew's heart, a heart filled with faith and love. He said, "We must realize that he not only gave a banquet for the Lord at his earthly residence, but far more pleasing was the banquet set in his own heart, which he provided through faith and love." जेजूचो ताळो आयकून आपल्या पातकांतलो, आपल्या अशक्तायेंतलो उठलो तेन्ना आपणा बराबर आनीक जायत्या पातक्यांक ताणें ओडून हाडले. Here is a man who has influence. Here is a man who is followed. समाज उबो करून समाजांतले पातकी ताका आयकता, ताका पळयता आनी ताचे बरोबर आपणाकूच एके भशेन अणभवता. They can identify themselves with this sinner, a sinner man. आमी समाजांशी येता. समाजान घडी एकल्या पासून मनशाक म्हज्या जिवितांतल्यान प्रभाव पडटा. I have an ability to influence even one of them, especially those who are sinful, those who are weak. असल्या एकल्याक पासून जरूय देवाच्या राज्यांत तूं घेवन येवशी स्वर्गार मोठी कुशालकाय भोगतली. The gifts that are given are not for yourself. They are for service of others. दुसऱ्यांचे सेवेक, दुसऱ्यांच्या बरेपणाक वेगवेगळी देणी तुका दिल्या. जशें मातयेवाक दिल्लें बरोवपाचें, सगळें सोडून जेजू फाटल्यान गेलो तेन्ना ताणें खंय आपली लिखणी वेली. He left behind everything.
but he carried his pen and he wrote. And we call it the Gospel according to Saint Matthew. आपली लिखणी घेऊन जेजूचो अणभव आपल्या उतरांतल्यान बरोवन दवरलो. भोव करून असल्या जुदेवां पासत जे जुदेव जांकां पातकी घोडे म्हणटात, जे सांडल्यात, तेच बरोबर सोडवंडाराची वाट पळोवन रावतात, असल्यां पासत आपले लिखणेन आपल्या गुणान ताणें बरयलें. He used his talent to write for proclamation of gospel, बरी खबर परगटूंक. जेजूच्या पुनर्जीवनपणान उपरांत पवित्र आत्म्याचें देणें घेवन सांगतात तो इथिओपियाक गेलो. इथिओपिया हांगासर शिकयले, जायते जाणांक जेजूशी ओडून हाडले. भोव करून असोक्तांक, पातक्यांक, तशेंच व्हड व्हड मनशांक, लोकांक, तशें राजाक. इथिओपियेचो राजा पासून मातेवाचें आयकून जेजूचो पाटलावदार जाल्लो. क्रिस्ती जिवितान जो कोण पातक करता, ताचे पातक तोंडार सांगप मातेवानूय केल्लें. जुआंव बावतिस्तान ज्या पवित्र आत्म्याच्या बळान हेरोद राजाक ताच्या वायटाचेर निशेध मारलेलो, ते भाशेन भाग्योन माथ्यू आपोस्तल कसो आनी गवळी कसो जेजूचो पाटलाव केलेल्या ह्या राजाक ताचें वायट सांगूंक फाटीं सरूंक ना. इथिओपियेचो राजा जेन्ना आपणाचेच नीस जी आसली तेचेर वायट नदरेन पळयतालो, विथ लस्टफुल आयज. तिका कुडीच्या पातकान घालूंक सोदतालो, तेन्ना माथेवान ताचेर देंगसो घातलेलो. Matthew rebuked the king of Ethiopia for having lustful eyes on his own niece, a niece who had already consecrated herself for Christ. जेजूची पाटलावदान जाल्ली. अन्नान आपणाचें जिवीत क्रिस्ता पासत दिलोली ह्या तरणाट्या जेजूच्या पाटलावदाराचेर वायट मेडी नदर घालतल्या ह्या राजाक माथेवान देंगसो घातलो. वायट आसा तें आपल्या तोंडार सांगलें, आपणाक जाय तें करूंक मेळो ना. ह्याच रागान खंय माथेवाचो जीव काडलो. The Apostle Matthew was murdered for correcting the king. A martyr for Christ, a martyr for good life.
a martyr for protecting young followers of Christ, a martyr for standing up to protect a woman. ज्या समाजान आयज आमी आसा आमचे भोंवतणी जायतें चलता, बरें तशें वायट, सगळ्या बरेपणा पासत देवाक आर्गां दी, दिनवास दी. सगळे तरेचें वायट चलता आसतनाय आमच्या जिवितांत देव बरेपण हाडटा, आर्गां दी ताका. सगळे तरेच्या वायटान जायतीं जाणां मरून वेतात, कोण साणून वेतात. देव आमची सुरक्षा जाला. He is our protector. Thank Him. Be thankful because He protects you. जेजूचेर ह्या वेळार नदर दवर आनी ताका आर्गां दी. जितलेंय बरेपण तुज्या जिवितांत देव करता, तुका समजनासतना पासून तुजी निगा घेता. त्रासान पडपाचो आसाय तुवें पासून त्या त्रासांतलो तुका भायर काडला. आर्गां दी देवा. Praise Him, thank Him. Lord, we thank you for you are with us. आर्गां तुका जेजू. आमी नकळो तेदना पासून आनी आमी घडये मानून घेना तेदना पासून तूं आमची निगा घेता, वायटा विघ्नांतली आमकां निवारता. तुवें विचून काडलेल्या वरवीं तूं आमकां पावता. आर्गां तुका जेजू. दिनवास तुका, महिमा तुका. हालेलुया जेजू. होसाना. तशेंच माग. तुजे मागणे जेजू मुखार दवर. आनीकूय घडये जायतें आसा जें दुखयता आमकां, आमकां वायट दिसता, आमच्यान सोसूंक जायना. थोडें वायट जें दुसरी करतात, भोव करून आमचे वडील, आमचे विचून काडलेले मनीस, आमचे राजा, हातून आमकां दुखता, राग येता. Bring it to His feet. He knows how to tackle them. तुजी मागणी ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी हाड. माग ताचे लागीं. विनंती कर. Anything and anyone for whom you want to pray, for whom you want to intercede, pray. माग तेंचे पासत. विश्वासान भावार्थान माग मेळटले म्हूण. तुजे पासत न्हय, दुसऱ्या पासत माग. परजे पासत माग. कोणाकूय तुमचे मदल्या व्हडल्यान मागणें करूंक दिसता दुसऱ्या पासत, जाल्यार ह्या वेळार हें मागणें तुवें करचें. बऱ्याक न्हू पूण दुयेंतीक वैजाची गरज. हो मोगाल जेजू, आमी मनशां कशीं हुस्कूत परतून परतून आमी नव्या पातकांनी व त्याच पातकांनी बुडटा.
पूण तूं आमकां कुमसाराच्या साक्रामेंतान तुजे लागीं पोत्तून आपयता. जायते फावटी आमकां भिरांत दिसता. जायते फावटी आमी चिंतात तूं आमचे रागार आसत म्हूण. जायते फावटी कुमसार जावन पासून आमी आमची पातकां विसरनाय. पूण जेजू, तूं आमची पातकां बक्षिता आनी तूं आमची पातकां विसरता. कुमसाराच्या साक्रामेंताची आनीक जाणवाय आमच्या मनांत घाल. आनी जितले फावटी आमी पातक करतात, जितले फावटी पातका उद्देशी आमी दुयेंत जाता, तेन्ना जेजू तूं आमचो वैज जाव. हील अस लॉर्ड. Many times in our lives, we feel that our sins are just too much, and God may never forgive us. We may feel that we can never go back to God. But take the example of Saint Matthew, a tax collector who was considered a public sinner because he was cooperating with the Roman authorities. But Jesus said one word to him, one sentence: Matthew, son of Alphaeus, follow me. And no sooner did he hear these words, Matthew left everything behind and followed Jesus. In the same way, let us take the example of Saint Matthew, that no matter how deep we are in sin, Jesus is calling out to us to repent and to come back, and He is giving us that chance. सगळे तरेचे पातकी जे आसात तांचे पासत मागुया. बागेवन मातेवाचो जीव काडलो जेन्ना तो मिसाची भेट भेटयतालो. आपोस्ल जेजूचो, जेजूक आजीर करतालो आल्ताराचेर, तेन्ना मातेवाक मारलो. पवित्र मिसाचे भेटे वरवीं जायत्या जाणांक बरेपणां दी म्हूण मागुया. जायतीं जाणां मिसाचे भेटेक आपली मागणी घेवन येतात. कोण भलायके पासत, कोण आपल्या जल्माच्या दिसाक, कोण आपल्या लग्नाच्या दिसाक, कोण आपल्या मेल्ल्या पासत, कोण आपले प्रश्न लुवान मिसाचे भेटेन जेजूक सांगतात. कोण आपलें दूख कोणशाक रावन रडटात.
माग असल्या पासून मिसाचे भेटेन जे येतात तुझ्या रोगतान दुनिया तांकां बरेपण फावो कर. मिसाचे भेटेन जे तेका भेटूंक येतात तांकां दुनिया तूं हात लाय. बरी आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक तूं पेकोवणी दी. बरी आसूनय तुजे मुखार दुसऱ्यां पासत मागूंक येतात तांचें जिवीत बेसांवांनी भर. चुकल्यात तांकां एक तुजें उतर तांचें जिवीत बदलूंक फावो कर. पदवेंत आसलेले वो आमचेर राज चलयतले आमचे राजकारभारी चुकतात तेन्ना तांकां वाट दाखय. आपणाच्याच वाद्याचे जाल्यात तांकां तूं तुज्या उतरान दुनिया आपलें जिवीत बदलूंक शिकय. लोकांनी शिराप घातलेले लोकांनी बोटां मोडून पासून तांचेर राग काडलेले बो करून ह्या संदर्भान आमच्या गोंयांत जे आमचे आमदार आसात तांकां दुनिया तुजें बोट लाय. तुजो हात लाय. तुजें उतर तांकां दी. तुका जाय तशें तांचे सवें कर. जेजूचो मोग ह्या वेळार आमी अणभवुया. फील द लव ऑफ जीसस. जाता जाल्यार ह्या वेळार दिमी घाल. तुझे हात तुजे मुखार उक्ते दवर. जेजूचो मोग सदांच उरता तसलो मोग. भो करून जांकां गरज आसा ह्या मोगाची हो मोग तांकां मेळूं. More power, more of you in my life. Oh Lord, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my soul. I will worship you with all my strength, for you are my God. You are my God. You are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Christ मोचे बोगले दोनूय बाजूनी, Christ मोच्या दाव्या उजव्या पावलांनी, Christ मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, Christ मोचे भोवती चारूय वाटांनी, Christ मोचे सोरी सगळ्या स्वातांनी, Christ मोचे भोवती चारूय वाटांनी. Christ आसूं आमच्या सगळ्या काळजांनी, Christ आसूं आमच्या कोमोल मोनांनी, Christ उलो आमच्या दोनूय कानांनी, Christ जिवो आमच्या दोन मोलकांनी, Christ उलो आमच्या दोनूय कानांनी, Christ जिवो आमच्या निर्मोल कुडींनी. Christ आमचें जिवीत आनी एकूच वाट, Christ आमचो उजवाड रोज दीस आनी रात. Christ आसूं आमचो इश्ट सदाळी, Christ आसूं सदांच आमच्या दोरमुडी, Christ आसूं आमचो इश्ट सदाळी, Christ आसूं सदांच आमच्या दोरमुडी. Christ राजवट चलूं गांवां गांवांनी, Christ राखण करूं आमच्या रस्त्यांनी, Christ मिराण करूं शेतां माटांनी, Christ आपलो बावटो उबो दोंगरांनी, Christ मिराण करूं शेतां माटांनी, Christ आपलो बावटो उबो दोंगरांनी. सुदैव जावं देव, सुदैव जावं देव, सुदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सुदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सुदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सुदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सुदैव जावं जेजूचें भोव मोडीक रगत, सदैव जावं जेजूचें भोव उमळीक रगत, सुदैव जावं जेजू भोव
पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या सदैव जावन जेजू पवित्र आनी साक्रामेंताल आल्तारा सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार सदैव जावन देव आत्मो सांत बुजवणदार सदैव जावं देवाची माय बो बाग्योन तांकवार मारी सदैव जावन देवाची माय पोवपाक घेवन आंकवार मारी सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर सोंबो सदैव जावन मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर सोंबो सदैव जावं मारयेचे उनोंदवून कुडी ओतम्या सयत स्वर्गा व्हरोन सदैव जावन मारयेचे उनोंदवून कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हरोन सदैव जावं मारयेचे नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय सदैव जावं बाग्योन सुजे मारयेचो बो निर्मोळ पोती सदैव जावन बागेवन सुजे मारयेचो बो निर्मल पोती सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय सदैव जावन देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतात Gesù naka maka grestai Gesù karnge sogli kodai Gesù naka maka grestai Gesù karnge sogli kodai Tu Gesù Tu Gesù